ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. Gospel of St. John chapter 1 verse 16. We have received grace upon grace from his abundance. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोवमोगाच्यान सोमी जेजू भोपय सक्रामेंतांत हाजर जाता आसतना ताच्या परिपूर्णतेतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभता. तर आमी आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधन तुका जेजू म्हज्या म्हणून गीत आमी गावया. आराधन तुका जेसू म्हज्या सपडतां तुज्या पांयां तळार. आराधन तुका जेसू म्हज्या सपडतां तुज्या पांयां तळार. जावं स्तुती तुका, जावं अग्लाप तुका. हर एक दीस सोम्या वणितां तुका. जावं स्तुती तुका, जावं अग्लाप तुका. हर एक दीस सोम्या वणितां तुका. वंदितां तुका जेसू म्हज्या. वणितां तुका सर्वै काळार. वंदितां तुका जेसू म्हज्या. वणितां तुका सर्वै काळार. सग आनी संसार सव तुजी रचना. वर्णोदित सोम्या सव तुजी महिमा. सग आनी संसार सव तुजी रचना. वर्णोदित सोम्या तुझी महिमा. हालेलुया, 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 हालेलुया. Get into the presence of God. हालेलुया. देवाच्या हजरपणात प्रवेश आहे. देवाची कृपा जोड घ्या. देवाची कृपा तुमच्या ते वाढवते. देवातान बरी भलायकी तुमच्या ते वाढवते. देवातान सर आशीर्वादान तुमच्या ते वाढवते. स्वीकार करा. त्या देवाच्या आशीर्वादाचा व्हाळ तुमच्या ते तुम्ही स्वीकार करा.
The grace of God is flowing into your life. Receive that grace of God that heals you, that delivers you, that blesses you. The grace of God sets you free from all the bondages. All the blocks are removed from your life for your abundance of graces, abundance of blessings, abundance of richness, abundance of growth, abundance of economical prosperity. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Adore you, Lord. Glorify, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I praise you, Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. हो मोगाच्यानो दैविक लोरेत्र मंदिरातर्फे हांव तुमकां हर एकल्यांक एक बरो वर्त कुरपेचो दीस हांव मागतां. आज देवाच्या कुरपे विशयान नियाळ करता आसतना जो हांव सवांजेल पयला वसर 16 बोळ मोगाच्यान आमी काडया. प्लीज टेक गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1 वर्स 16. ताचे परिपूर्णते तावन ताच्या परिपूर्णते आमकां सर्वांक कुरपे वयर करपा लाभल्या. सोम्या जेजूच्या परिपूर्णते तावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर करपा लाभल्या. सोम्या जेजू तुज्या संपूर्णतेंत तुज्या परिपूर्णतेंत आमकां कुरपे वयर करपा लाभता. आमकां बरी भलायकी लाभता. आमची पिडा गूण जाता. आमकां बंदड्यांतले सुटका लाभता. देवसाराचेर सैतानाचेर आनी सर वायट सवयांचेर आमकां जैत लाभता. तुजे थंय सर वस्तू आमकां फावो जातात. आमचे सगळे तत्वार तूं पयस करताय. आमचे उणेपण तूं नपयस करताय. बरोन ओमतोच्या मापान हर एक वस्तू हर एक सवलत्यो हर एक आशिर्वादां तूं आमकां फावो करताय. आमच्या जिवितांत आमकां जाय पुरती कुरपा तूं लाभयताय. अर्गां तुका जेजू. थोगलाव तुका जेजू. जय जय तुका जेजू. आतां आमी थंयसर जो हांवच्या वांजेलान पयल्या वसरान 14वी बोळ काडया. प्लीज टेक गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14. आनी देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सथान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकाच पुताक सहज जाल्ली ती महिमा. आनी देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सथान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकाच पुताक सहज जाल्ली ती महिमा. सोम्या जेजू तूं जावन आसाय. दैवीक शब्द देवाचो शब्द वेळा काळा पूर्वी देवा बापा सांगता तूं आसलोय. तूं देव जावन आसाय. सर वस्तू तुज्या मारिफांतल्यान जाल्यात. तुज्या मारिफांतल्यान जाल्यात. सगळ्या वस्तूचो तूं जीव जावंक पावलोय. तुजो जीव काळोखान परजळटा. ह्या संसाराच्या काळोखान ताका आटापूंक जायना. सोम्या जेजू तुजी महिमा म्हज्या जिवितांत हांव देखतां. तुज्या कुरपेंत म्हाका आशिर्वाद आसात. म्हाका बेसांव आसा. म्हाका पातकांचे बोगसणे आसा. म्हाका सुटका सोडवण आसा. तुका जावं अर्गां आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक. म्हाका न्हू आमी सोम्याची कृपा वाखाणून आमी गीत गावया. तुमच्या कांताराच्या बुकांत F4 पेज नंबर 153. सोम्याची कृपा नियाळ मोगाच्यान सोम्याची कृपा म्हजे थंय तुजे थंय आमी वळाशी करता आसतना त्या कृपे थंय सर आशिर्वादां आनी बेसांवां आमी जोण घेता. F4 पेज नंबर 153 150 सोम्या तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोम्या
तुझी कृपावरती समिया, तुझी काकुळवती समिया, तुझी दया माया धनिया, तुझी कृपा तुझी काकुळ, तुझी दया माया समिया, तुझी कृपा तुझी काकुळ, तुझी दया माया समिया. नेगार केलेल्या पेद्रू तुवे बक्षिले, तुझ्या काकुळती दृष्टे काळिस्ताचे उमळले, तुका नेगार केलेल्या काकुळती दृष्टे काळिस्ताचे उमळले, सुका प्रिवळ कोण गळगळ्या रडून जीवित तुका समर्पिले, सुका प्रिवळ कोण गळगळ्या रडून समर्पिले, तुझी कृपा तुझी काकुळ, तुझी दया माया समिया, तुझी कृपा तुझी काकुळ, तुझी दया माया समिया. विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवे धुले, पराधीन करता ते जणासो जीवनात ताका बसयले, तुका विकृत केलेल्या दासाचे पाय तुवे धुले, पराधीन करता ते जणासो जीवनात ताका बसयले, काकुळती दाखोवन दया दी दाखोवन पाक्याक म्हाका भर तुझे कृपे, काकुळती दाखोवन दया दी दाखोवन पाक्याक म्हाका भर तुझे कृपे, तुझी कृपा तुझी काकुळ, तुझी दया माया समिया, तुझी कृपा तुझी काकुळ, तुझी दया माया समिया. मोगाच्या देवाच्या दया देवाच्या कृपेचेर देवाच्या मोगाचेर निरंतरी आमी नियाळ करया. आज आमी विशेष तरान कृपेचेर ध्यान करया, नियाळ करया. देव म्हळ्यार कृपा. गॉड इज ग्रेशियस, ही इज द मोस्ट ग्रेशियस म्हणून पवित्र पुस्तक परतून परतून आमकां सांगता. देवा ती कृपेची संपूर्ण आसात, परिपूर्णता आसा. ही कृपा आमी आमच्या जिवितांत विविध तरान घेवयेत.
एका थरान आमी कुरपा म्हणटा आसतना देवूच कुरपा जावन आसा. देवान आमच्या जिवितांत येवचेंच त्या कुरपेच्या झरेंतल्यान. कुरपेची झर आमचे थंय व्हाळटा आनी त्या कुरपेच्या झरेंतल्यान आमी देवाक आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूं शकता. आनी त्या कुरपेंतच आमी आमकांच देवाक समर्पण दिवंक शकता. चडावत जावन आमी कुरपा म्हणटा आसतना, ग्रेस म्हणटा आसतना आमी नियाळ करची दया, काकुतू आनी बिरमोत. देवान म्हाका कुरपा दाखयली म्हळ्यार म्हाका पातके आसल्याक, अयोग्य आसल्याक, ना फावो आसल्याक देवान म्हाका बक्षिलें, म्हाका उंच उबारलें. ताच्या आशिर्वादांक, ताच्या त्या दैवीक बेसावांक म्हाका योग्य केलें. ताका आमी म्हणटा देवाचें बक्षण हें देवाची एक कुरपा. ह्या दिसांनी आमी जेजूच्या कश्टांच्या पाशांवाचो नियाळ करून तयार जाता. फाल्यां हांव न्हू पाशांवाचो हप्तो. त्या जेजूच्या कश्टांच्या पाशांवांत देवाची कुरपा आमकां उक्ती जाता. देवाची कुरपा म्हणटा आसतना देवूच जावन आसा. म्हणजे देवा थंय संपूर्ण बरेपण आसा, देवा थंय संपूर्ण पवित्रपण आसा. देखून देवाची कुरपा आमचे थंय व्हाळटा म्हणटा आसतना देवा थंय असले सगळे सेगूण मुझे थंय तुजे थंय व्हाळटात. आपोस्तलांनी हेंच अनुभव केले. ताच्या परिपूर्णतावन आमकां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. देव परिपूर्ण, ही इज परफेक्ट, ही इज कंप्लीट. सो संपूर्ण आनी परिपूर्ण ताचे तावन कुरपा आमकां मेळ्ळी. म्हळ्यार देवा बरींच आमी चड आनी चड स्वताचे, उजवाडाचे, मोगाचे, दयाळ्याचे देवाची संपूर्णता म्हणटा आसतना आमकां ती आटापूंक सयत जायना. कित्याक आमचो आत्मो भोव ल्हान, देवान रचलेली एक रचना. पूण देव जावन आसा परमात्मा संपूर्ण. ताचे थंय कुरपा संपूर्ण आसात. सेगुणा पैकी सेगूण बरे सेगूण ताचे तावन आमकां वाळटात. आनी तिसरें जावन आसा देवाची कुरपा म्हणटा देवाची सकत. देवाची सकतच आमकां मेळटा. पवित्र आत्मो देवाचे सक्तेच एक आमकां परजळ महिमा आनी आमकां मेळची ती वर्ती दैवीक सकत पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां मेळटा. देवाची कुरपा म्हणटा आसतना आमकां वैभव, आमकां महिमा. देवाची कुरपा म्हणटा आसतना आमी परिवर्तन जावंक, आमी बदलोवंक देवान आमकां दिवचें एक देणें. देवाची कुरपा म्हणटा आसतना आमी संवसारांत मेकळे जावचे आनी देवा थंय आमी एक जावचे. विविध तरान देवाची कुरपा आमकां वळोन येता. एक व्यक्ती म्हाका ह्या दिसांनी सांगून आसलो ताच्या जिविताची चरित्र. तो दैवीक रेत्र मंदिराक येवचे पयलें देवाची वळखूच ताका नासली. आनी तो म्हणटा देवाची कुरपा म्हाका हांगासर दैवीक रेत्र मंदिराक हाडटा आनी हांगासर हांव पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकान भरता. ताका पवित्र आत्म्याचो अभिशेकच देवाची कुरपा. आनी तो म्हणटा हांगाच्यान फाटीं गेल्या उपरांत पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बरोवन, पवित्र आत्म्याच्या फळांनी बरोवन, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन तो जियोंक लागलो. त्या दळ पर्यंत मिसाक वचनातलो. तो पयले फावटी कुमसार जालो लगभग एक 25 वर्सां उपरांत. पयले भुरग्यांचो मोग करच्या बदला तांकां गाळी शिराप दितलो, तांचे सांगा तो झगडटलो, तांचे सांगा तो माया मोगान जियोंक लागलो. तांचे खातीर ताजें जिबी समर्पण दिलें कुटुंबा खातीर. हाचो वावर ताणें बरें करून सुरू केलो. सकाळीं सांजेर मागणें करून सुरू केलें. ताणें पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू केलो आनी इगर्जींत क्रियाशील जालो. पयलीं इगर्जेच्या खंयच्या चटवटीक वचनातलो. 2-3 वर्सां तशें वावर करचें जाल्यार त्या फिरगजेंत वाड्याचो गुरकार जालो. ताच्या उपरांत फिरगजचो वाराड्या मट्टार प्रतिनिधित्व जालो. सबार जाणांनी सोरो सोडूंक, बेबदेपण सोडूंक तो कारण जालो. सबार तुडचीं आसलीं कुटुंबां गोंय पयल्या मदें ते मनस्ताप आसलो. तांकां सांगातां घालूंक तो ताका साध्य जालें. आनी सबार जाणांक रेतेरेक हाडूंक दैवीक रेत्र मंदिराक रेतेरेक हाडूंक ताका साध्य जालें. आनी अशें तो म्हणटा देवान म्हजे वयर कुरपे वयर कुरपा लाभयली. म्हाका मान, गौरव, सन्मानय देवान म्हाका जाय तितलो फावो केलो. पयलें म्हजें जिवीत नालिसायेचें आसलें, आतां म्हजें जिवीत उजवाडाचें, वैभवाचें. त्या भावाच्या तोंडांतल्यान कुरपे विशयांत आयकत आसतना म्हाका भगलें कुरपा म्हळ्यार विविध तरान म्हज्या तुज्या जिवितांत येता. आनी एक भाव म्हाका ताची जिविताची जिवी साक्स म्हाका सांगून आसा. ताच्या जिवितांत तो वायटाक सांपडलो. एक अक्रिस्तांव चलयेच्या मोगार पडलो.
तिच्या लागीं संबंध दवरूंक लागलो. देखून तो काजर जावन चेन्स सोडलें. आवय बापायन कितलें सांगल्यार आयकलो ना. प्रायाक पावलो तो काजर जालो ना. ताज्या बदलाक सोरो आनी वायट सवय ताका असले सगळे पयशे तो विबाडतलो. ताज्या इश्टां सांगता आनी त्या मोगार पडले त्या चलये खातीर. पूण जेन्ना देवान ताका दैवीक उलो रेतीर मंदिराक हाडलें, तो म्हणटा म्हज्या जिवितांत कृपा व्हडली. देवान म्हाका सकत दिली म्हजे वायट सवय सोडूंक. देवान म्हाका कृपा दिली त्या चलयेंत आसल्या त्या वायट संबंदांतले भायर येवंक. आनी म्हज्या जिवीत असो बरो फुडार आसा करून देवान म्हाका कृपा दिली. आनी हांव मागणें करूंक सुरू केलें. बरें कुमसार जालो आनी बरें करून कुमगार घेतल्या उपरांत जेजू म्हज्या काळजांत आयलो आनी देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत आयलें. म्हजें जिवीत तस बदल्लें. हांवें काजर जावंक हय म्हणें आवय बापायन एक बरी सैरीक सोदली. काजर जालो. काजर जाल्या उपरांत तो म्हणटा ताका 14 जाणां भुरगीं जालीं. एका उपरांत एक चिंतनांतल्या बरीं. आनी देवान ताचेर आशिर्वाद घालें. ताका एक बरें घर बांदूंक आर्थीक आशिर्वाद मेळ्ळो. बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळें. ताका एक तोट करूंक ताका साध्य जालें. माड माडयेचें तोट करून तांतूय जाय तितलो लाभ ताका मेळ्ळो. आनी ताचें आपुरबायेचें कुटुंबात जिवीत जीवन आसा. तो म्हणटा संवसारांत ताका मान सन्मान गौरव सगळें देवान दिला. मात न्ही पयलीं तो केदाळे पिडेस्त आसलो. आतां गरुडा बरी नवें तरणाटपण देवान दिलां. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां जेसू होगळाप जेसू. खंयच्या तरान मोगाच्यान कृपा एका व्यक्तीच्या जिवितांत येता पळय. आनी एकलो तरणाटो म्हाका मेळ्ळो. तो आसा पाद्र्या मुंबयंत. तो म्हणटा 12 वर्सां पयलीं हांवें बॉम्बे रेतेर दिसता आसतना त्या रेतेरीक तो आयलो. ताची आवय सांगता ल्हान भुरगो तो. पूण तो म्हणटा त्या रेतेरी वेळार ताका अशें बगलें की ताका दैवी कृपा मेळ्ळी. आनी तो म्हणटा आपणाच्या जिवितांत देव आपणें स्विकार करीची. आपणान एक याजक जायची. त्या दिसा ताका बगलें. तो सेमिनरी गेलो आनी सेमिनरीक वचून सेमिनरीन शिकून आज पात्र्यार जावन एका फिरगेचेन तो वावर करना आसा. देवाची कृपा ताच्या जिवितांत आयली. देवाची कृपा मोगाच्यान. कालच्या दिसा म्हाका एकली भयण मेळ्ळी. ती म्हणटा ती कॅन्सर पेशंट. तिणें आशा सांडली. डाक्टरान आशा सांडली. कुटुंबाच्यानी आशा सांडली. पूण ती म्हणटा हांव दैवीक रेत्री मंदिराक आयली. थंयसर मागणें करतना देवाची कृपा म्हाका मेळ्ळी. एका वखदा रुपार एका चिकित्से रुपार पिडा गुणकरच्या एका गुळये रुपार आलो पालो आमी कितें म्हणटा वखदाचे झाडां ह्या पाळां त्या रुपार देवाची कृपा म्हज्या जिवितांत आयली. म्हजी पिडा सवकास न पयसली. हांवें म्हजें जिवीत देवाक समर्पिल्लेंच म्हजें जिवीतच बदल्लें. म्हजी कॅन्सर पिडा गूण जाली. ताच्या चड देवान म्हज्या कॅन्सर पिडा म्हज्या बऱ्याक पडाशें केली. दैवीक रेती मंदिराक येवन देवाचें उतर आयकून आज हांव कुटुंबाक एक आशिर्वाद जावन आसा. सगळें म्हजें कुटुंब मागण्याचें जालां. ती कॅन्सर पिडा म्हज्या बऱ्याकच आयली. आनी त्या वरवीं समयाचे कायदे हांव जाणा देवाची कृपा जावन आसा. ती म्हणटा देवाची कृपा मोगाच्यान. देवाची कृपा म्हज्या तुज्या जिवितांत विविध तरान येता. आनी ती देवाची कृपा म्हजे थंय तुजे थंय चड आनी चड वाडावळे कारण जावं दी. सांत पेद्रूचें पयलें पत्र 3 वचर 18 बोळ. 1 Peter chapter 3 verse 18. त्या शिवाय आमच्या समयाची आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी जाणवाय तुमचे थंय सडाचय. ताका जावं महिमा आतां आनी सदां काळ. प्रेज द लॉर्ड. भोव मोगाच्यान दैवीक रेत्री मंदिरांत हांव सीधा प्रसारीत रेतीरेचो आराधनाचो मिसांच्या बलिदानाचो या प्रवचनाचो असो उद्देश जावन आसा. देखून बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस घालया. मोगाच्यान सांत पेद्रूचें पयलें पत्र 3 वचर 18 बोळ आमी नियाळ करया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. त्या शिवाय आमच्या समयाची आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी जाणवाये तुमचे थंय सडाचय. ताका जावं महिमा आनी वैभव आतां आनी सदां काळ. समया जेजू तुजी कृपा आनी जाणवाय म्हजे थंय सडाचय. तुका जावं महिमा आनी वैभव ससनाच्या ससनाक. ताची कृपा नियाळ कर. मुंदरसून आमी गावया. उजव्या कुशीच्या सोराक सगळींचे राज बसयले. पाताक आपले वळखतना दयेन ताका बक्षिले. उजव्या कुशीच्या सोराक सगळींचे
पृथ्वीचे राज बसयले पातक आपले वळखतना दयेन ताका बक्षिले त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान तर तू म्हाका तुझ्या त्या वेंगेंत त्याच तुझ्या दयेन त्याच तुझ्या मोगान तर तू म्हाका तुझ्या त्या वेंगेंत तुझी कृपा तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपावरती सोमिया तुझी काकूळ तुझी काकूळ वरती सोमिया तुझी दया माया तुझी दया माया दनिया तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया मोगाचनो देवाची कृपा काकूत दया माया आशीर्वाद बेसावा आमी जाण घेवया आज जो कोण जनान दिवसाचेर शिता तांचे सांगात आमी संतोष पावता वी टेल यू लविंगली अँड वॉर्मली अ व्हेरी व्हेरी हॅपी बर्थडे वालेरियन डिसूजा मुंबई संतोष शिकवेरा कंकनाडी 6th बर्थडे ॲस्लिन एल्विया मोंतेरो वर्काडी तशेंच कोणाची नांवें हांव वाचून सांगूनात पूण मोगाच्यान तुमी थंयसर आमच्या आराधनांत आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आसात तुमकां समेस्तांक हांव व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या जिविताच्या हर एका येवजणेचेर फुडाराचेर हांव मागतां देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता दैवीक लोरेत्र मंदिरात तर्फे म्हाका जायते तांच्या त्या सामानी देव पावला तांचे विनवणेक देवान वय आशिर्वाद घालान जे कितें तांकां गरजेचें देवान तांकां फावो केलां देखून अजापां विजमितां असर्य तांणी अनुभव केल्यान देखून भोव पवित्र सांतिश्रेन तिंदादीक अर्घ आनी होगळाप दिता रिटा आरान्ना आयकाळा तशेंच वसंत मारिटा आनी कुटुंब बेंगलुरू एडवर्ड मीना आनी आर्नॉल्ड फेर्नांडीस जूड डिमेल्लो आनी कुटुंब एनस्टन जोहान्ना एलिझा ओलिविया आनी डेक्लान लोबो बरी भलायकी लाभलेल्या पासत आनी देवान तांचे गरजांनी पावल्ल्या पासत हिल्डा मास्करेनस दोहा कटार तांच्या त्या सावा देवान फावो केल्ल्या पासत क्रिस्टन पिंटो दुबय जेसूच्या भोपयत काळसाच्या मानाक तामारा एब्राहम आल साटवा सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या घाय गुण जाल्यात दूख आसली नपयस जाल्या शांती समाधान मेळ्ळां निरासपण पयस केला जुगात करीचें म्हण चिंतलें तांतलें देवान म्हाका सुटका दिल्या दंपराकाटी विशयी दूख आसली देवान ती पयस केल्यात पांयांक खिळे जाल्ले तेय देवान पयस केल्यात आनी आंगार कातीची एलर्जी स्कीन एलर्जी आसली गुण जाल्या माथ्यार डॅन्ड्रफ आसलो तांतली देवान सुटका लाभयला दैवीक रेत्र मंदिराची रेतीर आपल्या फिरगेचेंत आसली त्या वेळार विशेष दैवीक अनुभव जाला सगळ्या फिरगसकारांक ती रेतीर बऱ्या तरान जावन सगळ्या फिरगसकारांक ती भावार्थ जिवाळ जाला जायत्या फिरगेच्यांनी दैवीक रेत्र मंदिराचे रेतीर सरल्यात त्या द्वारे सगळ्यांक ती पवित्र पुस्तक वाचूंक आनी देवाची विस्नार कृपा सोडूंक साध्य जाला देखून देवाक आमी अर्घ आनी होगळाप दिवया अर्घ आनी होगळाप तुका सम्या जेजू अर्घ आनी होगळाप तुका सम्या जेजू मोगाच्यान आमी विविध त्या सांग बसत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया जॉयल रबेल्लो बेंदूर हाच्या विशेष वैयक्तीक त्या सांग बसत मागया तशेंच सीमा कोयेल्लो पालिमार तशेंच संपूर्ण बरी भलायकी लाभच्या पासत मारिटा फेर्नांडीस बेंगलोर हिच्या त्या सांग बसत मनादेक बाब एडविन वॉज एसवीडी तो भलायकी बरी नासतना ICUंत आसा बॉम्बे ताणें बेगीनच बरें जावच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया पिडेस्त सर ह्या जाकां पासत आमी मागया बागेवंत हप्त्यांत निमाण्या ब्रेस्तारा ह्या जाकांचो विशेष रितीन उडास करता सर रिलिजियसां पासत आमी मागया आनी दगतणी बगच्या सर क्रिस्तांव पासत सुवार्थ प्रकट करच्या सर मिशनरी खातीर आमी मागया आनी भाग्यवंत हप्तो येता आसतना विशेश जावन घोव बायलांनी मनस्ताप सगळो पयस करून एकामेका बगसून आपर बहन
समिया जेसूच्या खुर्साच्या खस्टांच्या पाशांत वांठेली जावन अपुर्बेची कुटुंबा जिवी जिवनच्या बसत मागया परीक्षा बरोवनच्या भुरग्यां पासत आमी मागया परीक्षा बरोवन जाल्यार रिजल्टा खातीर राखच्या भुरग्यां पासत मागया बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या खातीर MBBS आनी इंजिनियरींग विविध तरांचे कॉम्पिटिटीव एग्जाम CA आनी एग्जाम बरोवंक तांकां प्रवेश मेळच्या पासत मागया परगांव आशिल्ल्या वेळार विजा आनी पासपोर्ट मेळच्या खातीर मागया IELTS OET एग्जामांत पास जावचे पासत मागया कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळोवंक मागया खाजगी जिवितांत भुरग्यांचे देणे मेळोवंक आत्रेगान आसात रडोन आसा त्या मोबायलां पासत मागया ल्हान भुरग्यांक ऑटिझम आनी आस्थमॅटीक प्रॉब्लेम्स आनी जायते तरांचे पिडेन कश्ट जातात तांच्या हाडां थोडी अस्कच आसा थोड्या भुरग्यांची गर्भांतले बाळशा पिडा आसा तसल्या खातीर मागे एक गर्भीण आसा त्या गर्भांतले बाळशें आतां ताका विशेश डायबिटीस आसा बऱ्या तरान सुरक्षीत त्या बाळशाक बाळान जावच्या पासत मागया सर आमचे गरजो आनी त्या समी आमी मुखार दवरून आमी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मागया मोगाचें न्हू सर मरण पावल्या फुलगतले आत्म्या पासत देवादीन आशा आल्मेडा उडपी जॉन बॅप्टिस्ट डिमेलो मोगारनाड 9th डेथ एनिवर्सरी एडविन बान्स मुंबय लॉरेन्स आनी पौलिन डिसोजा पेर्मुदे सिल्वेस्टर पेरेरा देर्लाकट्टे वलेरियन लाजरस डिसोजा काळासा जोकिम रेबेल्लो पुत्तूरू थॉमस मस्करेनस मिरा रोड आल्फोन्स वलेरियन डिसोजा आनी कुठीन गेल्या कुटुंबांत सरल्या मलगड्यां खातीर मीस दितात जेरी मेरी साकिनाका नॉर्बर्ट लायनल डिसोजा ऑन 2nd डेथ एनिवर्सरी बेंगलुरू कुटुंबांत सरल्या मलगड्यांचो उडास करता एलिझा डिसोजा मुल्की देवादीन थॉमस पियाद मास्करेनस मालाड ईस्ट सायमन डिसिल्वा ऑन बर्थ एनिवर्सरी कुलशेखर कुटुंबांत सरल्या मलगड्यांचो उडास करता जोसेफ आनी जैन डिसोजा तिरुपूर रिटा डिसोजा साकिनाका विन्सेंट आनी लिली डिसोजा साकिनाका कामिल आनी जुलियाना पेरेरा साकिनाका मरण पावल्या समेस तांचो उडास करून सांगात आमी म्हणया ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बार तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन मोगाच्यान आमी दिंबयेर पडया बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालया आनी काळजांत आमी म्हणया तुजी कृपा तुजी काकूत तुजी दया माया म्हजेर वत सोमिया तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया समिया तुझी कृपा वरती समिया तुझी काकूळ वरती समिया तुझी दया माया भोवमोगाचें उडास दवरा आज शनिवाराचो दीस सकाळी 9 वरां 3 वरां पर्यंत रेतर आसा तुमी या सकणांक आपण हाडा पाशांवाच्या हप्त्यान समारातावन कादोश त्या टिमातावन अपुर्बेची इंग्लिशांत रेतर आसा समारा मंगळारा बुधवारा 3 दीस एक अपुर्बेचो वर्त अवकाश आमकां करपा जाणू येवच्या म्हयन्यांत भुरग्यांची विशेश रेतर आसा बरीं भुरगीं प्रायन आनी जाणवायन आशिर्वादान भरलेली बऱ्या फुडाराची भुरगीं आमकां जाय आमकां समेस्तांक बरो वर्तो दीस हांव मागतां. नितळ म्हाका कर सोमिया निर्मळ म्हाका तूं दवर संतोषान तुजे सशी हांव येता महिमा तुजी गांवच्या महिमा तुजी गांवच्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. भोवमोगाच्यान एसेकेल प्रवादी मुखांतर देवाची कृपा आमकां वर्त्या थरान वर्त्या वैभवान आमच्या मुखार ती हजर जाता. एसेकेल प्रवादी मुखांतर सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हज्या भुरग्यांक हांव एकठांव काशेतां अन्य देवा फाटल्यान वेतेल्यांक बॉम्ब्या पुजा मुर्ती पुजा करतल्यांक सगळ्यांक तांतलें भायर काडून म्हज्या गोपांत हांव तांकां एकवटायतलों हांव तांचो राय जातलों. पळय मोगाचें न्हू
करेस्माच्या काळाच्या प्राचिताच्या काळाच्या अकरेक आमी पावल्या. फाल्यां तावन आमी भाग्यवंत हप्तो जेजूच्या कश्टाच्या पाशांवाचो हप्तो आमी प्रारंभ करता आसतना मोगाच्यान आमी न्ही जावन संवसारांतल्यान मेकळे जावन समयां थंय आमी एकवटल्या ओगी एक घडीभर मोगाच्यान आमच्या अंतस्करणाचेर दिश्ट आमी घालया. समयां जेजू ह्या प्राचिताच्या काळार तुवें आमकां संवसारांतल्यान मेकळे जावन तुजे थंय एक जावंक तुवें उलो दिलोय. ह्या प्राचीत काळाच्या दिसांनी तुजे थंय येवंक आमी आळसाय दाखयल्या. सभार तरान आमी सुकल्या. आमी संवसाराच्या वोंदवण्यांक वडण्यांक दाळण्यांक भाली जाल्या. आज आमी आमच्या पातकांचे बक्षणे मागता. समया काकूत कर, समया काकूत कर. समया जेजू केदेवरती कुरपा तुवें आमकां त्या कुर्सार दिल्या. तूं आमच्या खातीर एकलोच कुर्सार मरोंक तूं तयार जालोय. आम्हा समेस्तांक आमच्या मरणांतले बचाव करच्याक देखून त्या कुर्साचेर आमी दीस लायजय. तुका आमी उंच बारीजय आनी तेन्ना तूं आमकां समेस्तांक सांगाता आरावन धर आमकां सासणीक सोडवण दिवंक तूं आशिल्लोय. तरी तुज्या कुर्साच्या त्या कुरपेक आमी तिरस्कार केला. त्या कुर्साच्या कुरपेची आमी बेफरवा केल्या. आमचे पातक आमी वळखता. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. समयां जेजू आमच्या सोडवणे खातीर तुवें तुज्या रगताचें वर्तें मोल दिलाय. वय तुजें रगत व्हारोवन तुवें आमकां विकतें मोलाक घेतलाय. सासणीक मरणांतलें तुवें आमचे खातीर जोडलेले तें वर्तें दायज आमचें सासणीक जिवीत आनी आमची सासणीक सोडवण ही आमी आपणावंक सबार तरान आमी सुकल्या. तुवें दिवच्या त्या वर्त्या दायजाची वळख आनी जाणवाय आमकां जावंक ना. आमी बक्षणे मागता. समया काकूत कर, समया काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा, मनशांची सोडवण तूं निरंतरी करताय. तरी ह्या काळार अधिक भरपूर कृपेन तुज्या बर्थेक तूं ददोशी करताय. तुज्या हे विंचून काडलेले परचेचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी नव्यान जल्मल्यांत आनी नव्यान जल्मोवची आसा त्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान राख आनी सांभाळ. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरिफान जो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकमणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. एजेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. उपरांत तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, ज्या ज्या राष्ट्रांनी इस्रायलाची भुरगीं गेल्यांत थंयची हांव तांकां भायर काडटलो. सगळे कडेन शिंपोडल्यांत तांकां हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या काशा देशांत हाडटलो. देशांत इस्रायलाच्या पर्वतांचेर हांव तांचें एकच राष्ट्र करतलो आनी तांचेर समेस्तांचेर एकलोच राजवट चलयतलो. ती परतून केदींच दोन राष्ट्रां जावची नात, दोन राज्यांनी तांचे वांटे जावचे नात. आपल्या मुर्ती आनी कांटाळ्याच्या वस्तू वरवीं वा दुसऱ्या खंयच्याच पातका वरवीं ती आपणाकच परतून केदींच बसटावची नात. तांणी म्हाका विश्वासघात करून केल्ल्या सगळ्या पातकांतली हांव तांकां निवारतलो आनी तांकां नितळ करतलो. तेन्ना ती जातेली म्हजी परजा आनी हांव जातलो तांचो देव. म्हजो सेवक दावीद तांचो राय जातलो. तांकां सगळ्यांक एकच गवळी आसतलो. ती म्हज्या आज्ञा प्रमाणे जियेतलीं आनी म्हजे कायदे सत्रायेन पाळटलीं. जो देश हांवें म्हज्या सेवका जाकोबाक दिल्लो आनी ज्या देशांत तुमचे पुर्वज जियेताले
त्या देशांत ती जियेतलीं, ती तांची भुरगीं आनी तांच्या भुरग्यांची भुरगीं थंय सदांकाल जियेतलीं. म्हजो सेवक दावीद तांचो फुडारी जातलो. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो. ससनाक तकतलो करार तो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. हांव म्हजें पवित्र स्थान तांचे मदें स्थापीत करतलो आनी ते सदांकाल तकतले. म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातलीं. म्हजें पवित्र स्थान सदांकाल तांचे मदें आसतलें तेन्ना हांव सर्वेस्पर इस्रायलाक पवित्र करता म्हणून राष्ट्रां वळखातलीं. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडांक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जनांगनो, सर्वेस्पराचे उतार आयकून घेया. पयशेल्या करावळी गवांनी तें परगट करा. इस्रायलाक दुस्पटायलेलो तांकां एकठांय करतलो. गोवळी आपल्या हिंडाक सांबाळटा तसो तो तांकां सांबाळतलो म्हणा. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. सर्वेस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवंत आसलेल्याच्या हातांतलो ताका बचाव केलो. ती सगळीं येतेलीं आनी सियोन दोंगरार गितां घातलीं. सर्वेस्परान दिल्लीं उत्तीम देणी भोगूंक ती एकठांय जातलीं. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. तेदवां युवकी आनंद नाचतल्यो. युवक तशें प्रायवंत कुशाल बरी जातले. तांचे रुदान संपोवन तांकां संतोश बरीत करतलो. तांणी आपली कंत दूख सांडून आनंद बरी जायशें तांकां बुजयतलो. श्लोक. जसो गोवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. तुमची सर पथकां तुमचे तावन उमटून काडा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी एक नवें काळीज आनी नवें मौन तुमचे थंय रसा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवां प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्या. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले सबार जण जो देव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सत मानूंक लागले. पूण तांचे मदल्या थोड्यांनी फारिसेवां सरशीं वचून जेजून केल्लें तांकां सांगलें. तितल्यार प्रधान याजकांनी आनी फारिसेवांनी सनेद्रीन सभा आपयली आनी सांगलें, हो मनीस सबार आश्चर्यां करीत आसा. आमी आतां कितें करचें? आमी हाका हसोच सोडून जाल्यार सगळीं ताका सत मानतले. तो वळ रामागार येवन आमचें देवाळ आनी राष्ट्र देसवाड करतले. तांचे मदलो एकलो कायफास म्हणलो, त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक म्हणालो, तुमी कांयच नेणान. सगळें राष्ट्र नाश जावचे बदलाक परजे खातीर एक मनशान मरचें बरें म्हूण तुमी चिंतून पळयनान. हें ताणें आपलेच थकी म्हणलें न्ही. बगार त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक आसता ताणें प्रवाद केलो की जेजू राष्ट्रां खातीर मरचो आसलो. राष्ट्रां खातीर मात्र न्ही, देवाच्या शिंपडून गेल्ल्या सर भुरग्यांक एकठांय करचे खातीर.
त्या दिसतावन जुदेव जेजूक जिवेशी मारूंक साधनार आसले देखून जेजू जुदेवामध्ये बहिरंग भोंवचें सोडून आरण्याच्या गडीर असलेल्या प्रांताक भायर सरून गेलो. थंय आपल्या शिसां सांगाता मेळोन एफ्राईम नांवाच्या शहरांत पावलो. जुदेवांची पास्ख परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान परबे आदीं आपणाकच शुद्ध करून घेवचे खातीर नाडांतलो जायतो लोक जेरुसलेमाक गेलो. थंय ते जेजूक सोदून आसले आनी एकामेका म्हणटले, तुमी कितें म्हणटात? परबेक तो काय येना जायत गी? सम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. तुमी कितें म्हणटात? जेजू नाझारेन परबेक येना जायत गी? सगळो लोक मोगाचे न्हू जेरुसलेमाच्या परबेक एकठांय जाल्लो, एकामेका लागीं विसार नासलो. तांकां सगळ्यांक नाझारेनाच्या जेजूक पळोवंक आशा आसली. कित्याक समी जेजू आश्चर्यां करतलो, वेजमेतां करतलो, वर्ती अद्भुतां तो करतलो. पूण मोगाचे न्हू जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ली ती वर्ती देवाची येवजण संपूर्ण जावन आसली, जावंक आसली. आतां आमी हांगासर श्रेश्ठ याजकाक पळयता आनी तो श्रेश्ठ याजक देवान नेमिल्लो याजक. देखून तो प्रवाद कर म्हणल्या बरी म्हणटा, सगळ्यां खातीर एका मनशान मरचें बरें न्ही. म्हळ्यार जुदेवांच्या बऱ्यापणा खातीर आनी राष्ट्रांच्या बऱ्यापणा खातीर नाझरेच्या जेजून मरचें बरें न्ही. तर मोगाचें न्हू हांगासर त्या श्रेश्ठ याजक कायफास आसा थंय म्हजी तुजी सगळ्या मनशा कडची भगणां स्पश्ट तरान परगटणे घेतात. मोगाचें न्हू आमी केदाळे कितें चिंतचें? म्हज्या खातीर दुसऱ्या कोणी मेल्यार बारी बरें. गर्भांतले बाळशें ताका ऑपरेशन करन तें मेल्यार ओडणी. आमचो मान वचोन वचो, आमचो मर्याद वचोन वचो, आमकां नस जावन वचो. त्या खोट्या मनशान मेल्या बरें, ताचे तावन म्हाका अन्याय मेळचो ना. ह्या अपराधी मनशान मेल्या बरें, आमकां शांती समाधान मेळटली. आमी मोगाचें न्हू हेरांनी मरा जाय आनी आपणाक लाभ जाय जाय म्हण आमी चिंता. तेंच श्रेश्ठ याजक कायफासान. कित्याक तो संवसारी रक्तमासाचो, संवसारी चित्माचो, संवसाराक लब जाल्लो श्रेश्ठ याजक. आनी ताका तुलन करतना आमकां आसा नाझरेचो जेजू. सासनीक श्रेश्ठ याजक तो, दैवीक श्रेश्ठ याजक तो. तो म्हणटा आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी जेजू आपल्या इश्टां खातीर जीव दिवंक तयार जाता. आमी ह्या दिसांनी वाचपांनी विशय जावन गेले ते आयतारा ग्रेक सयत सोदून येता ताका ताची जाणवाय. देखून ते ग्रेक गांवाक आपोवन व्हरून थंयसर ताची जाणवाय आपणावंक आनी ताचे तावन बरेपण जोडूंक आशेतात. पूण जेजू थंयसर ग्रेकाक वचोंक आशेना. ह्या आपल्या शिसां सांगता तो एफ्रेमाक वता पूण थंयसर रावना. परबेक तो येता. कित्याक तो मरोंक येता. म्हजे खातीर तुजे खातीर मरोंक तो येता. फाल्यां तावन तेंच आमी नियाळ करया. म्हजे खातीर तुजे खातीर तो मरोंक येता. समी ह्या जेजूचें चिंतप. हांव मरतां अपराध्यां खातीर, अन्याय करतल्यां खातीर, जुलूम करतल्यां खातीर, पातक्यां खातीर, नालिसायेन जियेतल्या पासून तांणी मरचें नाका. हांव मरतां. समी ह्या जेजूचें श्रेश्ठ याजकाचें चिंता पळया, भगणां पळया. एसेकेल प्रवादी मुखांतर देवाची भगणां आमकां चड आनी चड परगटणे घेतात. सगळ्या राष्ट्रांक हांव एकठांयतलो, सगळ्या संवसारार्थी शिंपडल्यान. मोगाचें संवसार रितीन मात चिंतचें न्ही, आध्यात्मीक रितीन विविध पातकांक, विविध त्या पातकांच्या सवयांक, महापातकांक, खोटेपणाक, नालिसायेक लब जाल्ल्या आमकां तांतलें सुटका दिवन देव आमकां एकठांवंक आशेता. तो आमचो राय जावंक आशेता. जशें एक गवळी आपल्या हिंडाची जतन घेता तशें सर्वेस्पर आपल्या परजेची जतन घेता म्हण आयच्या किर्तनांत मोगाचें आमी गायलें. खरेपणी एक घडीभर दोळे धांपून मोगाचें पाश्यावाच्या हप्त्याक आज आमी विशेश तयाराय करया. आनी समियांचे क्रिस्ताच्या कश्टांचे पाश्यावांचे नियाळ कर. ताच्या पुनर्जिवनपणाचो अनुभव आमी हर एकली
जोडूंक फावो जावन दी. आमेन. काणिकामची सम्या तुका आज समर्पिता जिणये रूपकार जावं धन्या तुका आमकांच भेटून दिता आमकांच भेटून दिता उंडो आनी ओवान तुवें आमकां दिल्लो हाता बटा जरो मनशा वावरान केल्लो क्रिस्ता कुडीन तो वेगीच बदलतलो जीण ही आमची पवित्र करतलो. भावां भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवेन सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सव्यास आमची काळजां आमी उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुज्या महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरां त्या बोळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवीत फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबार सर्वेश्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय सगी तुका जय जय सगी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गीच्या बापा तुका ताणें दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या कोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ले समेस्तांक तुजे प्रज्वलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता.
अवकार मरी देवाचे माये संगती भाग्यवंत धर्मदूता आणि सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन सगळ्या संवसारार देवाचें राज्य येवं दी. आमी आमच्याच स्वार्थान जियोवच्या बदला हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर जियोवंक देव आमकां कृपा दिवं दी म्हणून मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. किती आरज वाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचेय सव्या आसो. तुमच्या सव्या माय म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त आमच्या खातीर मरोंक तो तयार जाता. ताची कूड तो मरता, ताचे रगत तो भरयता. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळ्ळेले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. जेजू जेजू तूं खंय येताय, येतूं दितूं तुजी ससाय. म्हज्या सायबा देव तूं म्हजो, तुका हांव अत्रेकता. तुज्या येण्याक आत्मो म्हजो निरंतरी राखता. सुखाटेच्या बेटा परी जीव हो राखून आसा. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पयस सक्रामेंतांत तूं भोव खरोच हजार आसाय खरोच हजार आसा म्हण हांव पात येता. हांव पात येता. म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत हांव तुका स्वागत करता. हांव तुका स्वागत करता. तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव वेंगून धरता. तुज्या मोगांत जियोंक तुज्या मोगांत आनी तुज्या संगता आनी तुज्या ससनाचें जिवीत आपणावंक ससनाचें जिवीत म्हाका तूं फावो कर. म्हाका तूं फावो कर. तुज्या कुर्साच्या मरणांत तुज्या कुर्साच्या मरणांत सर म्हज्या पातकांतलो तुज्या पातकांतलो तूं म्हाका सुटका लाभय. तूं म्हाका सुटका लाभय. आमेन. आमेन. प्रार्थोया. मैमेवंत आनी मोगाळ बापा, जेजूच्या भोव पवित्र जेवणान तूं सामकां पोसताय, ताचे वरवीं देव सैमाचे आमी वांटेली कर म्हणून नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार.
अचल हांव सर्वेश्वरा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं भोव काकुळदा नितळ जावन हांव आशेतान तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ